तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आतां आसा पर्वरी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन साल्वादोर दो मुंदो पंचायत आनी सौ पॉल कातर ह्या वाड्याचेर हांगा आमी ह्या जाग्याचेर आमी येयल्ले आहा। आमच्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हांगा खुबशें उदक भरलां। आतां हें उदक भरलां आपुणूच भरलां काय कोणी बरयलां? आमचो सरकार गोंय स्वयंपूर्ण करपाचे गजाली करता। एग्रीकल्चरिस्ट आनी फार्मर्सांक आमच्या प्रोत्साहन दिवपाचे गजाली करता। पंचायत चलो अभियान, मागीर स्वयंपूर्ण गोंय, मागीर सरकार तुमच्या दारी, हे सगळें करून तो मेकळो जाल्लो। आमच्या फाटल्यान जी शेतां ही शेतां सद्या बुडयल्लीं आहा। हांगासले शेतकार ही शेतां वाटोवपाक कितलींशीं वर्सां जालीं प्रयत्न करता। कितलींशीं वर्सां जालीं सरकाराच्या डिफरंट डिपार्टमेंटां कडेन वयता, डिफरंट ऑफिसरां कडेन वयता, मिनिस्टरां कडेन वयता, आमदारां कडेन वयता, बट तांकां हांगा जस्टीस मेळना। आमच्याच गोंयान आयज आमच्याच गोंयकारांक आनी आमच्याच शेतकारांक जो जस्टीस गोंयान मेळपाक जाय तो जस्टीस मेळना। आतां आमच्या फाटल्यान हें शेत आसा, ऑलमोस्ट 4 लाख स्क्वेअर मिटर प्लस हें शेत आसा। आमच्या ऑपोजीट सायडीन आमी रावला तेच्या फुडल्या सायडीन त्या वटेन आनी शेत आसा आनी ऑलमोस्ट 400 to 500 शेतकार ह्या टोटल ह्या जाग्याचेर हेच्या पयलीं शेत रोयताले। आमच्या फाटल्यान एक बांद आसा, तो बांद ह्या सरकारान शेतां लोक करपाक जाय म्हणून 4 कोटी 3-4 कोटी मोडून तेंच्यांनी हो बांद बांदलेलो। आतां हो बांद बांदलो पूण शेतांची परिस्थिती तशीच आसा, अजुनूय उदक तशेंच आसा। आनी ज्या लोकेशनाचेर आमी उबे आसा फ्रॉम हांगा मदीं रोड आसा, रोडाच्या त्या वटेनूय शेत आसा। हांगाल्यान पोंच्यान वचपाक एक पॅसेज आसली उदकाक, हे दोनूय इंटरकनेक्टेड आसले, पूण आतां हें बंद जाल्लेलें आसा, बंद केल्लें आहा। हें ओपन करपाक लागून कोर्टाची ऑर्डर आसा, कित्याक हांगासलें उदक थंय वचपाक जाय म्हणून, पूण तें अजून मेरेन तें ओपन केल्लेलें ना। हांगा आमी सदांच आयकता की पर्वरी एक कॉन्क्रिटायज जाल्लेलें आसा, पर्वरी हें एक सिटी कशी जाल्ली, अर्बन जाल्लेलें आहा। पूण पर्वरचो जर प्लॅटो सोडलो आनी आमी जर सकयल येत जाल्यार हांगा जे आमचे स्थायीक गोंयकार आसा, जे लोकल आसा, जे कितलींशींच वर्सां पिढ्यान पिढयो हांगा जगले, जगता आनी फुडें जगतले, बट तेंचे जे लायव्हलीहूड आसलें, तेंची जी लायफस्टायल आसली, आयज ती लायफस्टायल ह्या पॉलिटिशियनांनी आनी सरकारान मुद्दाम काबार करून उडयला, तांकां ती डिस्ट्रॉय करून उडयल्या, सो दॅट हे जे जमनी आसा हेचेर दुसरी इकॉनॉमी चलपाची, हे जमनी आहा हे शेतां ही पडींग उरपाची आनी मागीर तेंचें डिलींग जावपाचें। आमच्या फाटल्यान दोंगर आसा तेंची तीच परिस्थिती आहा। आतां हांगा जेन्ना शेतकार मामलेदारान वयता तेन्ना मामलेदार हांगा येता, केन्नाय येयल्या उपरांत हांगा शेतां सुकयल्लीं आसता एक दिसाक लागून, फक्त इन्स्पेक्शन आसता तेन्ना, सो हेच्या मदीं कितें सेटींग आसा कितें आहा हें लोकांक सांगपाची गरज ना, पूण हांगा येयल्या उपरांत सुकयता मागीर परतें येता। आतां मे म्हयन्यान शेतां सुकयल्या उपरांत लोक बाबडे नांगरपाक चालू करता, मशीन घालता, ते मशिनूय सारकें घालपाक मेळना, कित्याक हांगासल्यान हें शेतां रस्त्या सायडीची शेतां पुरयला पळय, हांगा घातला पळय उदक, सो तेच्या पलतडी त्या वटेन फुडें आनी शेतां आहा, सो हांगासल्यान जो वाट आसा ती हांगासल्यानूच आहा, म्हणजे त्या शेतांनी वचपाक मेळना। मागीर शेत रोयलें धर, त्या रोयल्या उपरांत परतें उदक सोडटात। जो विशय आयज खाजनांचो आख्खे गोंयभर आसा, जो आमच्या आमदारान विरेश बोरकारान तेन्ना एसेंब्लीन घातलो, तेन्ना रेजोल्युशनूय घातलेलें की एक स्पेशल पॅकेज 5,000 crore एक पॅकेज घेवची सेंटरा कडल्यान, सो दॅट आमचे सगळें जी आमची खाजनां आहा ती रिवायव जातली आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा पळय ती कॅसिनो वयल्यान नाजाल्यार असले फालतू टुरिजमा वयल्यान ती सस्टेनेबल हेचेर येतली, सस्टेनेबल वे इकॉनॉमी आमकां करपाक हेल्प जातली म्हणून आमी तो बजेट मागलेलो। तेन्ना सीएमान आश्वासन दिल्लें की आमी सगळें पळयता, आमचे सगळे आमच्या कडेन पयसो आसा, आमी समर्थ आसा हें करपाक आनी आमी खाजनां आहा ती करतले म्हणून मिनिस्टरानूय सांगलेलें। पूण आतां जर पळोवपाक गेलें जाल्यार खाजनांची परिस्थिती आनी दिसान दीस वायट जायता। आमच्या वांगडा हांगा आमचे लोकल फार्मर्स आसा, हांव मागता तेंच्या कडेन की तेंच्यांनी सांगचें की हें शेत ते केन्नाच्यान रोयताले, केन्नाच्यान ते पाड पडपाक चालू जाले आनी ते हांगा कितले ते एफर्ट्स घेता हे रिवायव करपाक आनी तांकां गोवोरमेंटा कडल्यान सपोर्ट मेळटा काय ना। म्हाका दिसता एक 40-50 वर्सां वयर जाली म्हाजो पाय माय शेत रोवताले आनी हांव हें म्हणूंक सोदता ही शेतां शेपान आज्या पणज्यान दवरलेलीं आहा, पूण ह्या थोड्याच वर्सांक 10-15 वर्सांनी कांयच म्हणजे रोवपाक मेळना, हालीं बुडोवन दवरता तें तुमी पळयलां आसतलें। हांव आतां 2000 सावन ट्राय करता, लॅटरी दिल्ल्यो आहाय पळय बरोवन दिल्लें हांव सगळ्यांक, सगळे
तूं पॉलिटिकली मिनिस्टर वच मामलेदार फुड्यान वच कोरिना कोण म्हणना कोत्ताच म्हणटा पूण कांयच सीन आसना. आतां 2024 चलता अजुनूय कांयच ना. लास्ट मिनटाक सुकयतले लायक एंड ऑफ मे ते तर सुकयली शेतां मिशीन घालपाक जायना कित्याक तें ओलें आसता. आनी बेगीन सांगशी तूं एकूच दीस बुडोवन दवरता. मामलेदार थिंग आदीं सांगता येता म्हणून दुसरे दिसा शेत पत्तें आहा थंय बुडोवन दवरता. हांव आतां इतलीं वर्सां ट्राय कोत्ता 4-5 वर्सां जालीं कांय हें रिस्पॉन्सिबिलिटी कितेंच सांगना. कोणाच्या ऑफिसान वच तूं मिनिस्टर जे वच मामलेदार जे वच कलेक्टर वच करता पूण अजून कांयच ना. पूण उपकार मागता गोवोरमेंटा कडेन तुमच्या कोण आतां पळयतल्याकूय म्हणटा हांव हें मागचें आनी गोवोरमेंटानी शेतां आमकां सुकोवन दिवची. थँक्यू. आतां पळय कशें आसा लोकूय चिंतता खुबशे लोक चिंतता की गोंयकार शेतां करिना नाजाल्यार गोंयकार शेतकार खंय उरला नाजाल्यार पर्वरी तरी लोक शेत रोवपाक ना म्हणून. बट हांगा येत जाल्यार आमकां कळटा की हांगा शेतकार शेत रोवपाक सोदता. आतां हें पळय हें लेटर 2020 तेंच्यांनी केल्लें कोणाक गव्हर्नराक केल्लें. अशेंच लेटर तेंच्यांनी सगळ्यांक दिल्लें मिनिस्टराक दिल्लें मागीर लोकल MLAक दिल्लें मागीर CMाक दिल्लें सगळ्यांक दिल्लें आनी हेजेर सिग्नेचरी आहा. म्हणजे हे लोकांनी काय सिग्नेचरी बेश्टे करूंक ना. हे सिग्नेचरी लोकांनी केल्ले बिकॉज लोकांक ही शेतां करपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी सिग्नेचर केल्ले. कित्याक ही शेतां म्हणजे आमची आयडेंटिटी आसा. आमचें अस्तित्व ह्या शेतांचेर आहा. कोवीड टायमाचेर पयलां जशें लोकांची हालत जाली कितें जालें भायल्यान जेन्ना आमचे हें आसलें खावपाचे पदार्थ आसले ते येवपाचे जेन्ना बंद जाले तेन्ना खुबसो प्रॉब्लम गोंयांत जावपाक लागलो. तेन्ना खुबश्या लोकांनी शेतां रोवपाक चालू केली. तेन्ना लोकांनी स्वयंपूर्ण जावपाचें चिंतलें तरी आयज परते तेंच करतले जाल्यार सरकाराचो बॅकअप लोकांक मेळना. आनी पर्वरी असल्या गांवांत ज्या जाग्याचेर हांगा लोक इतले रोयताले आनी हो सगळो गांव इट इज जर पर्वरी चिंतता खूब लोकांक खबर ना. लोकांक दिसता पर्वरी म्हटल्यार जे आमी फ्लॅटोचेर पळयता हायवे सायडीक पळयता तीच पर्वरी म्हणटा. ती एक पार्ट. आनी पळय मॅक्झिमम पर्वरी ही रुरल आसा ही गांवांत आसा. दोंगर काबार केलेत हांगा पॉलिटिक्स आहले जे MLA आहा दोंगर आयज सगळे सोंपला. आयज सगळे देल्लीकारांक दिल्लेले आहा दोंगर केले. आतां शेतांय लोकांक हें करता. आतां हो जो मॅटर आसा एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी मिनिस्टरा कडेन उलयतले आमी मामलेदाराय कडेन उलयतले डेप्युटी कलेक्टराय कडेन उलयतले आनी आमच्या सायडीन जाता तितलो आमी प्रयत्न करतले की ह्या लोकांक जस्टीस मेळचो म्हणून. बट आमी सरकारा कडेन सांगता तांकां सांगता मागना तेंच्या कडेन कित्याक मागोन थकलेले पूण सांगता की जर तुमी खरेंच भाशणान जर गोंय स्वयंपूर्ण करपाक सोदता गोंयच्या शेतकारांक स्वयंपूर्ण करपाक सोदता जाल्यार ह्या लोकांक जस्टीस दिया. आमची शेतां तुमी व्हडली भाशणां करतात की इतलें शेत लोक रोवपाक लागले इतलें आमचें प्रोडक्शन जालें हें जालें. आयज आमचे मँगोचें प्रोडक्शन 50% लेस जाल्लेलें आसा. काजूचें प्रोडक्शन 40% लेस जाल्लेलें एग्रीकल्चर डायरेक्टरान सांगलेलें आहा. आनी भाताचें तर आमचें कमी जायतूच आसा आनी सगळे जमनी पडींग पडत आहा. सो आमी आमच्या सायडींच्यान प्रयत्न करतले लोकांक जस्टीस दिवपाक. फुडल्या एसेंब्लीन जेन्ना नेक्स्ट एसेंब्ली सेशन येतलें तेन्ना विरेज जसो आपल्या बानांचेर सानंद्रेच्या बानांचेर जशें तो उलयता आनी तो विशू घालता तसोच होय विशय जो आसा हे इतली व्हडली शेतांचो जो विशय आसा पळय होय आमच्या थ्रू आमी एसेंब्लीन घालतले आनी ह्या लोकांक जस्टीस दिवपाक ट्राय करतले. देव बरें करूं.